बरो सपोर्ट मेळटा, खूप बरें दिसता. लोकांची समस्या खूप आसा आणि आम्ही ते सॉल्व करपाची आमची मॅडम प्रयत्न करतली. त्याच्या खातीर ताका एक संधी मेळपाची गरज आसा. हांवें मुद्दमूच सांगलेलें तशें हांव परत विकांकडे मागता की कोणाच्या आमिशाक बळी न जाता डेव्हलपमेंटा खातीर तुम्ही आमच्या शितिका मॅडमीक निवडून दिवपाची. तुमची कामां जातली हो विश्वास आसा. बेश्टेच कोणाच्या आमिशाक बळी पडून एका दिसा खातीर कोणाकूय मत घालू नका. पूर्ण विचार करा. आमची 5 वर्सां आम्ही कोणाच्या तरी हातीन सोपयता तेन्ना विचार करपाची गरज आसा. आजचो यूथ आहा तो शिक्षीत आहा, बदलूंक शकता. सगळ्यांक घरातल्यांकय तुम्ही समजाया आणि तुमच्या फ्रेंड्सा भितर मेळून श्रुतिका मॅडमीक हेल्प करा आणि फुडें सरपाक. आणि तुम्ही निराश जावचे ना हे हांव सांगूंक शकता. मॅडमीक तुमची डेव्हलपमेंट करपाक एक संधी दिया. इतलें हांव आयच्या युथांकडे मागता स्पेशली. थँक्यू. नमस्कार. हांव आज म्हज्या देवाचें नांव घेवन श्री साळेश्वर कमळेश्वर रघुवंशी रवळनाथ तशेंच आमचे बेताळ भुमिका तशेंच ते केरीचे आजोबा ह्या देवाक नमन करून हांव फुडें सरला. तशेंच म्हाजे 5 पंचायतींनी 5 गांवांचे 4 पंचायतींनी आमी सगळ्याक आमी आतां प्रचार सुरू केल्लो आसा. हाच्या बद्दल आमकां कांयच डावट ना. आमी सगळ्यांचो आमकां जसो जाणट्यांचो तसो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद आसा. जे आमी घरोघरी वचून प्रचार केल्लो आसा. सगळे म्हजे भाव भांडा भाव भयणी तशें म्हणटा तशें म्हज्या फाटल्यान आसा. सगळ्यांक आपुणूच येवन म्हणून तेंको दिल्लो आसा म्हाका आनी तेंच्यांनीच म्हाका फुडें काडलेलें आसा की ती सगळीं जाणां म्हाज्या बरोबर डेली आतां आमी 15 दीस जाले प्रचार 14-15 दीस जाले प्रचार करता. सो तशेंच आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट बरो आसा. आणि जे पळय ज्यो गोष्टी आता ह्यो तुमकां श्याम शेट्टीन सांगलेले आसा त्यो गोष्टी त्या माध्यमांतल्यान आमी करपाचो आमचो विचार केल्लो आसा. त्याच पद्दतीन सगळे आमी फुडें वचून सगळ्या लोकांक हेल्प करपाची खूब गरज आसा अशें म्हाका आतां दिसलां. ज्या ज्या जाग्यांचेर आमी गेली थंय लोकांचे इश्यूज आसा. कोणाक उदक ना, कोणाक रस्ते ना, रस्त्यांचे तर खूबच इश्यू जाल्ले आसा. त्या पद्दतीन आमी खंयच्या माध्यमांतल्यान आमकां कशें फुडें वचून हे आमकां लोकांक हेल्प करचें पडटलें तें आमी पळयतलीं. तशेंच आतां थोडे लोक ल्हान भुरग्यां पर्यंत थोड्यांक इश्यू आसा हेल्थाचो. कोणाक किडनी प्रॉब्लम्स आसा, कोणाक वेगळे तरेचो प्रॉब्लम्स आसा. ते आमी घराघरांनी वचून सगळे विचारपूस करून आमी सगळे हे फुडें हे विचार केल्लो आसा सगळ्यांचो. त्या पद्दतीन आमकां लोकांचो सगळ्या लोकांचें आमकां सहकार्य मेळिल्लें आसा. आणि तशेंच करून जे आमकां खंयच्यान हेल्प मेळून आमी फुडें वतलीं खंयच्या माध्यमांतल्यान हेंचे सगळे हे जातले ते पळोवन आमी फुडें सरल्या. आनी हे आमकां करून घेवपाची आमची भरपूर इच्छा आसा. जो पर्यंत आमचे कडेन सगळें कितें फुडें घडोवन येतलें तें बरेंच येतलें आनी आमचो विजय जाल्लो आसा हें आमी मान्य केल्लें आसा. तशेंच आमचें हें चिन्ह आमकां मेळ्ळा तें आलमारी आसा. सगळ्या लोकांनी विचार करचो आनी ती आलमार भरून काडून भोवमतांनी आमकां जितून हाडचें. नमस्कार. सद्या मेरेन पळय पालया कंप्लीट मातशें थोडे कडेन उरला. कंप्लीट केला म्हटल्यार आमी हरमल विजीट घेतला, कोरगांव विजीट घेतला, तशेंच पालया गेल्या, केरी गेल्या आनी हे 4-5 गांवांनी आमी पावलेली आसा. पण मातशी थोडी एरिया उरल्या ती आतां आमची ह्या दिसांनी ह्या 2-3 दिसांनी कंप्लीट जातली. तातूंत कांय डावट ना. हरमल जिल्हा पंचायतीक आज श्रुतिका शेट्टी ही निवडणुकीक उबी आसा. तिचे जे चिन्ह आसा हे कपाट आसा आणि समस्त हरमल पंचायत जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या नात्यान ती आता ह्या निवडणुकीक उबी रावलेली आसा. आणि तुमकां खबर आसा की कोरगांव, हरमल, पालये, केरी आणि तेरेखोल हे 5 गाव ह्या हरमल जिल्हा पंचायतीन दिलेले आसा. ही निवडणूक 20 डिसेंबराक आसा. सगळ्या मतदार भाव बंधू भगिनींक माझी श्याम शेट्टीची कळकळीची विनंती आसा. हे मतदान जो तुमकां हक्क आसा हो तुम्ही अवश्य जितक्या लवकर बेगिनात बेगीन वचात. आपलो सकाळी 8 ते 5 पर्यंत आसा पण दुपारपर्यंत जवळ सगळ्यांनी ही निवडणुकीक मतदान करून आपलो जो हक्क आसा कायद्यान जो आपणाक अधिकार दिल्लो आसा तो अधिकार तुम्ही बजोवचो. श्रुतिका तुम्ही प्रचंड बहुमतान निवडून हाडपाची तुमचे सगळ्यांचेर विश्वास आसा आणि ह्या विश्वासाक तुम्ही साक्षी दवरून आम्ही
श्रुतिका श्याम शेट्टी एका प्रचंड बहुमतान निवडून हाडटली, हेतूत कांयच दुबाव ना. ह्या गांवांचो त्याच प्रमाणे पेडणे तालुक्याचो फुडें विकास घडोवपाक लागत आमकां एक संदी तुमी दिवची. राजकारणात आमी नवीन आसा, पण समाजकार्यात आमी गेली 20 वर्सां वावरता आणि आमचें एक ध्येय आसा की आमच्या पेडण्या तालुक्यातील हरमल मतदारसंघातील जे युवक युवती आसा, जे शिकलेले भुरगे आसा, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन, तांकां बरें प्रशिक्षण दिवन तांकां फुडें आमी आमच्या कंपनीतच ह्या पुढच्या 2 वर्सां भितर 100 जाणांक नोकरी दितले. म्हणजे जाहीरनामात सांगलेले आसा. जाहीरनामा फक्त असो बरयल्लो ना की एक बारीक ITGSM पेपराचेर आमी एक पुढची 5 वर्सां कमीत कमी 5 वर्सां हो जाहीरनामा आमी प्रिंट केल्लो आसा. हो कायमस्वरूपी रावतलो आणि परत आमी तेंचे कडेन खंयच्या गोष्टीक वयतले किंवा उत्सवाक वयतले किंवा तेंच्या दारार वयतले तर तेंच्यांनी हो जाहीरनामा तसोच दवरून आमकां तेका जाप विचारूंक जाय की हे तुवें बरोवन दिल्ले, हेचें कितें जालें काय म्हणून. आमच्या कडेन आतां आमी सांगलेलें आसा की जे आमचे जाणटे लोक आसा तांकां मोफत वैद्यकीय शिबीर आसा आणि तांकां जी औषधां आसा. तशेंच आमी एक पळयता आसतले की पेशंटाक वचपाक 108 येता न्हू, गाडी येता व्हरता सोडटा, पूण जेन्ना ते येवपाक सोदता तेन्ना तांकां रातच्या 12 2 1 8 डिस्चार्ज दिता आनी त्या टायमार तांकां व्हेहिकल आसना. जशें पावपाची सोय करतले तशेंच त्या जाग्या वयल्यान परत तांकां आपल्या घरा कडेन सुखरूप हाडपाचे हे सगळे आमचे यत्न प्रयत्न आसतले. शेतकऱ्यांची बियाणां आसा किंवा तेंचे औषध आसा किंवा तांकां त्या शेताक लागणारी जी बाकीची सामुग्री आसा ती तांकां वेळोवेळी दिवन तांकां जी अडचणी आसात ते दूर करपाचो आमी प्रयत्न करतलो. त्याच प्रमाणे प्रत्येक वाड्याचेर जे रस्ते आसात ह्या रस्त्याची सध्या दुर्दशा जाल्लेली आसा, तर ताका पेवर्स घालून त्याच प्रमाणे तो पक्को रस्तो करपाचो सरकार मार्फे हे आमी काम करतले. धार्मीक जी स्थळां आसा ती जावं चर्च आसूं जावं देवळां आसूं त्या आणि अदर धर्माच्या लोकांचे जे धार्मीक स्थळ आसा तेचे तेच्यात जे CCTV आसा किंवा कॅमेरे आसा हे फक्त घालून न्हू तर ते व्यवस्थित पुढे 5 वर्सां आणि कायमस्वरूपी चालू रावतले. त्याची 15 दिसांनी आठवड्यांनी म्हयन्यान त्याची देखभाल जातली किंवा विचारपूस करपाचें काम आमी करतले. जे आमच्याकडे खेळाडू आसात त्या खेळाडूंक साहित्य पुरवून तांकां फुडें स्पर्धेत भाग घेवपाक, जशें आमी शेट्ये ग्रुप ही टीम केल्लेली आसा गेल्या वर्सा पासून. तुमी जाणा आसतले की जवळ जवळ 18 पारितोषिकां आमी घेतलेली आसा आणि ती तशेंच प्रत्येक गावात प्रत्येक वाड्याची भुरगे जे टीम तयार जातली ती आमी स्पर्धेक घेवन वयतले तांकां आमी. आणि तुमकां फुडें सांगपाचें म्हटल्यार विद्यार्थ्यांक जे कॅरियर्स गायडन्स आसा तेंचे करियर्स गायडन्स आसा तांकां मार्गदर्शन करून तांकां फुडच्या शिक्षणा खातीर आमी आतां ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट PhD पर्यंत शिकलेल्या भुरग्यांक पळयल्लें आसतलें की तांकां फुडें नोकरीचे भरपूर डिफिकल्टी जाता, तांकां प्रॉपर इंटरव्यू दिवपाक मेळना. तर ती इंटरव्यू कशी दिवपाची हे आमी प्रोफेशनल आमचे जे कन्सल्टंट आसा आमच्या ऑर्गनायझेशनचे त्यांच्या कडेन तांकां ट्रेनिंग दिवन तांकां फुडें नोकरी दिवपाचो, नोकरी तेंच्यांनी कशी इंटरव्यू दिवपाची, कामार आसतना कशी वागणूक आसपाची, आपल्या फॅमिली कडेन कशी वागणूक आसपाची, आपल्या सोयऱ्यां कडेन आपल्या मित्रां कडेन कशी तेंची वृत्ती आनी तेंची वागणूक आसपाची हेचें मार्गदर्शन दिवपाचे प्रयत्न करतले. आमकां खबर आसा की सध्या आमचे जे भुरगे आसा हे सोऱ्याक आणि ड्रग्स ह्या हितून गांवागांवांनी पावलेले आसा. आमी जेन्ना लोकांच्या घरा कडेन आतां पळोवपाक गेले तर थोड्याच्या भितोडेनी बियरीचे कार्टून्स ते खाली जाल्लेले आसा. हे सगळे गोष्टी आसा हेचेर जितको जाता तितको प्रयत्न करून तेचेर आळो घालपाचो प्रयत्न करतले आमी. त्याच प्रमाणे जे आमचे कलाकार आसा पत्रकार आसा हेंचो आयज आमी पळयला की पत्रकार ह्या इलेक्शनाक लोक सांगता की पत्रकारांक हे दिवन हे करता. आमी पळयलें आसतलें की पत्रकार जितके झडटा हे आज पर्यंत आणि कोण ना ज्यांका दनपार ना रात ना खंय एक जर कोणी जर मंत्री येवपाचो आसा एक आमदार येवपाचो आसा त्या जाग्या वयल्यान जेवण सोडून ते धांवतात. त्यांचो मान सन्मान सत्कार करपाचो. कलाकार गेली 25 वर्सां 30 40 वर्सां मी 10वीत आसतना पासून नाटकान काम करता, अजून हांव करता नाटकांनी कामां. आणि हे गोष्टी पळयले तर आमी कलाकारांचो मान सन्मान तेंचो सत्कार तांकां मानधन दिवपाचे कोणीच प्रयत्न करूंक ना. थोडे करता पण संपूर्ण हरमल मतदारसंघातील जितके कलाकार आसा जितके पत्रकार आसा पेडण्यातील जितले कलाकार पत्रकार आसा सगळ्यांक मान सन्मान तेंचो सत्कार करपाचो आमी जायतो प्रयत्न करतले आनी तांकां करून दितले. गावाची जी परंपरा आसा जी देवळां आसा देवळाच्यो जमनी आसा गावातल्यो जमनी आसा तेचे रक्षण करपाचे. ते परप्रांतीयांच्या घशात ऑर्चर्ड नो डेव्हलपमेंट जमीन आसा ते जमनी कन्वर्ट
जन करपाक आमी कशीच तांकां करून दिवचे ना आनी प्रत्येक जे येयल्लेले ऑब्जेक्ट हे आसा तेंचे नोटिफिकेशन आसतले तेका जातीन आमी खुद्द तेका ऑब्जेक्शन घालतले आमी गांवांतल्या भुरग्यांक गांवांतल्या नागरिकांक सगळ्यांक एकट्टी हाडून तांकां आमी ते हेचेर ऑब्जेक्शन हाडून तांकां ते कन्वर्जन जाल्ली सुद्दां आसा जमीन सेटलमेंट जाल्लेली आसा तरी ते तांकां नोटिफिकेशन तेजे फाटी घेवपाक लायतले आनी जितके सरकारी योजना आसा जे सरकारी योजना आमी खूद स्वता तेचे खातीर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान वचोन आमी तांकां ते सवलती सगळे आसात ते प्रत्येकाच्या दारार घरा कडेन पावयतले आनी तुमकां पुन्हा एकदां सांगता की हो आमचो जाहीरनामा न्हू तर हो वचननामा आणि आम्ही अशा पद्धतीने हो वचननामा दिल्लेलो आसा आणि त्या वचननाम्याची आमच्याकडे जे घडटले ते आम्ही वचन दिल्लेले आसा तुमकां श्रुतिका श्याम शेटये हेचे चिन्ह आसा एक आलमार आसा एक कबड आसा प्रत्येकाच्या घरात आलमार कबड आसा त्या आलमारीक तुम्ही मतदान करचे बहु संख्येन बहु मतांनी श्रुतिका श्याम शेटयेक तुम्ही निवडून हाडटले विश्वास दवरून माझे 2 शब्द सोंपयले.